दिसपट्टी कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवांत येवकार ऑगस्टाची 25 तारीख 2024. देवाची भुरगीं कोण? जो हांव आवेसवर 1 आनी व्हड 12. पूण ताका मानून घेतोल्यांक ताचेर वावर ठेवतोल्यांक देवाची भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें. तूं खंयचे फामिलीचो? तूं कोणाचो भुरगो? बार्तोमेव तिमावसाचो पूत आनीक ताका पळय कितें तरी बेसांव तें तिमावा कडल्यान येयला जाय आनी त्याच भाशेन शिरापूय ताजेर पासार जाला तिमावाचेर. जाल्यार तुजें पुर्वज कोण? जरी तर तुजे आवय बापूय प्रामाणीक जिवीत जियेला जाल्यार सर्वेस्पर विश्वासी तो आपलो कोरार दवरता आनी आपल्याची ताकूद तो 1000 पिळगेक पासून दवरता. पूण जरी तर तुजे आवय बापूय ते तुजे पुर्वज ते खोटे मनीस कशे जियेले जाल्यार तांच्या भुरग्यांचेर आनी तिसरे आनी चवथे पिळगेचेर पासून ते अपराध तांकां लागू जाता. खंयच्याय फामिलीन तूं जल्मलो जाय, पूण आयज तूं देवाचे फामिलींत यो. जेजू क्रिस्ताचे आनीक बापाचे तो तुजेर आनी तुज्या 1000 पिळगेचेर तो बेसांव घालता. हें तूं जाणा जावं तुवें खात्री करूंक जाय तूं देवाचे फामिलींत, तूं देवाचो पूत, तूं देवाचो भुरगो म्हणून. ह्या संवसाराच्या लोकांक आमी 2 भागेन घालूंक जाता, देवाचीं भुरगीं आनी देंवसाराचीं भुरगीं. जो हांव पयले जो हांव आवेसपर 3 आनी व्हड 8 आनी 9. जीं कोण पातक कोत्तात तीं देंवचाराचीं, कारण देंवचार अरोंबाक थावन पातकी. देंवचाराच्या कर्तुपांचो भस्म करचे खातीर देवाचो पूत आयलो. जीं कोण देवा थावन जल्मल्यान तीं पातक करिनात, कित्याक देवाची जीण तांचें सोवें आसा. देवा थावन जल्मल्यांत देखून तांचें पातक करूंक नजो. एके शामायेन आपल्याच्या मस्त्या नातवाक विचारलें, तूं देंवचाराचो भुरगो वो तूं देवाचो भुरगो? तो धाकटो भुरगो म्हणून लागलो, हांव जेजूचो पूत म्हणून आनी जेजूचो भुरगो. त्या शामायन म्हणलें, जाल्यार तूं जेजूचो पूत, तूं जेजूचो भुरगो म्हणटाय, देवाचो भुरगो म्हणटा, तुवें मागणें केलाय, तुवें बायबल वाचलाय? तो भुरगो तिका सगळ्यान धांवन गेलो. खरेंच म्हणल्यार आमी कोणाचीं भुरगीं काय? खरेंच म्हणल्यार तो देवाचीं भुरगीं जाल्यार तुवें जेजू क्रिस्तान पळय, तुवें जेजू क्रिस्ताचेर भावार दवरला काय? ताणें पळय जें भक्षणें दिलां आमच्या पातक्या पासत तें तुजे भितर आसा काय? तें संतोश धारुणेचो तुजे भितर आसा काय? देवाचें उतर म्हणटा, जो हांव आवेसवर 1 व्हड 12. पूण ताका मानून घेतोल्यांक ताचेर भावार ठेवतोल्यांक देवाचीं भुरगीं जावचें ताणें देणें दिलें. तुवें फकत जेजू क्रिस्ताक तुजो तारुणदार आनी सोडवणदार म्हणून मानून थंय थांबोवंक जायना. तुवें तुजें जिवीत भेटोवंक जाय ताचें उतरा प्रमाणें. तुजें जेजू क्रिस्ताचें तुवें जिवीत मानून घेवंक जाय आनीक तेंच तुका ह्या संवसारा कडल्यान कुशीन रावंक शिकयता. दुसरे कोरिंथकारांक बरयल्ली चीट आवेसवर 6 आनी 16 अशें म्हणटा, देवाच्या मंदिरा आनी कुड्ड्या देवा मदें कशेंच भाशेन एकमत आसूं नजो, कित्याक आमी खरेपणीन जिव्या देवाचें मंदीर. तर देवान अशें म्हटलां, तांचें मोदें म्हजें ठिकाण करतलो आनी तांचें मोदें जियेतलो. हांव जातलो तांचो देव आनी तीं जातलीं म्हजीं पोरजां. हांव तुमचो बापूय जातलो आनीक तुमी जातल्यांत म्हजे पूत आनीक म्हज्यो धुवो, अशें म्हणटा सोर पदवेदार सर्वेस्पर. दुसरे कोरिंथकारांक बरयल्ली चीट आवेसवर 6 आनी व्हड 18. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 119, 1 ती 808 व्हड, आनी सांजचें वाचप पयले कोरिंथकारांक बरयल्ली चीट आवेसवर 7 व्हड 20 ती 40. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.